हॅलो, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. तर आज ट्यूजडे वेज. तर दनपारां रोस आणि भाजी बी सगळी जाली. आता सारके सांजचे मातशें चाये कडेन कितें स्पायसी अशें कितें खावपा अशें आमकां मातशें मना हें जालें. सो आतां आमी बाजारां वचपा आशिल्लीं कितें भेलपुरी ना शेवपुरी पानीपुरी अशें कितें खावपाक. तर मागीर तें कॅन्सल केलें आनी हांवें चिंतलें की एक असो डिश करया म्हणून सारको खट्टा मिठा आणि तो आज हांव तुमकां दाखयता. तर हो हांवें पयलीं केल्लो आयटम आनी इतलो बरो जालो सारको टेस्टीक. हांवें म्हागेले म्हणजे क्लोज फ्रेंडांक बी दिल्लो आनी सोयऱ्यांक दिल्लो. तांकां खूब लायक जालो आनी ती विचारपाक लागली कसो केलो तो आमकां सांग म्हणून. मागीर तांकां हांवें सांगलें कशें करपा तें आनी आयज हांव तुमकां दाखयतलें कशें करपा तें. आनी हो चडसो आयटम जात्रेनी आसता आनी स्वीट मार्ट अशी हितून आसता तो स्पायसी सारको बरो गोड तिखट सारको. तर आयज हांव तो करता. तर हो आयटम जात्रेनी खाज्या मांडार आसता सो आनी स्वीट मार्टांक चडसो असो मेळटा. तर आयज हांव तो तुमकां दाखयता. आनी हो सामको खावपाक पावसा दिसांनी तर आनीक बरो लागता सारको रुचीक. आतां हांव करपाचो तो खट्टा मिठा सारको टेस्टीक हे आयटम तितून कितें कितें घालपा जाय तें हांव तुमकां आतां दाखयता. तर ह्या डिशाक घालपाचे हांव आतां आयटम सांगता. मोको, काजू बियो ह्यो म्हाका भयणीन दिल्ल्यो. तेंगेर खूब काजू आसा तर तेणें म्हाका त्यो भाजून दिल्ल्यो. हांव एक्चुली बाजाराची घालतालें तर आतां तेणें दिल्यो म्हणून घातल्यो. आनी हे पळय आतां हें गोड मिरसांगी हरी मिरची एक 7-8 घेवपाच्यो. आलें, करीपात आनी ही चण्या दाळ भाजले दाळी चण्याची सुकी आनी तिडयो आनी हे बदाम घातल्यार जाता ना घालना जाल्यार बी जाता. आनी घालता जाल्यार बारीक कुडकी करून घालपाचे. अशें कुडकी करपाचे. आलें अशें किसून घेवपाचें. आलें किसून घेतलें पळय. हरी मिरची कट करून घेवपाच्यो अश्यो बारीक चॉप करपाच्यो. ही सुकी चण्या दाळ मातशी गरम करून घेता. गरम केलें म्हणटकीर मातशी कुरकुरीत जाता. असो मोको फ्राय करून घेवपाचो. आनी आतां दुसरी कायल घेतली तितून गोड घातले पळय ते बरें मेल्ट जावपा जाय. सारके मेल्ट करून घेवपाचे. आनी अशें स्टीक जालें म्हणटकीर कळटा की तें रेडी जालें म्हणून. अशें स्टीक जावपा जाय. हितून हरी मिरची घालपाची आनी बरी मिक्स करून घेवपाची. तितून आले घालपाचे ते बी मिक्स करून घेवपाचे. तितून कढीपात घालपाचो आनी मिक्स करून घेवपाचो. आनी मागीर काजू बियो आनी चण्या दाळ घालपाची आनी बरी मिक्स करून घेवपाचें. सारकें सगळें मिक्स करून घेवपाचें. कितें बरें लागलें
जाल्यार टेस्ट बरो येता. सगळ्यांक लागपा जाय आनी बदाम घालपाचे. सगळें मिक्स करून घेतली म्हणजे सगळ्यांक सारकी गोड लागता. मागीर तितून मोको घालपाचो. थोडो थोडो करून घालपाचो आनी फुल्ल असो मिक्स करून घेवन सारको असो रेडी करपाचो. आनी वयल्यान मागीर तीळ घालपाची. जाय तितली घालपाक शकता. तुमकां जर चड जाय तिळयो जाल्यार चड घालपाक शकता. तर आता आमचो डिश रेडी आसा. तर आता प्लेटी काडून घेवपाचो आनी नाल्यार मागीर कायलीक दसता न्हू तो म्हणून काडून घेवप. आनी एक 5 आतां एक 10 मिनटां म्हणल्यार अशें न्हिवपा जाय. मागीर आनी सारकी स्टिकी जाता, मातशें चिकट्टा. मागीर आतां तें मातशें गरम आहा म्हणून मागीर अशें सुटलेल्या भशेन दिसता. मागीर न्हिवतकीर सारकी तेका स्पायसी आनी सारको गोड असो चिकटसो सारको बरें हें जातलें. न्हिवतकीर सारकें घट आनी क्रंची अशें लागता. तर हे रेडी. तर आता असं टेस्ट खाऊन पळयता आणि तुम्ही ट्राय करात आणि कमेंट करात कसं जातलें ते सांगा म्हाका. तर हांवें टेस्ट केलो, सारको क्रंची आणि स्पायसी स्वीट सामको बरो लागलो. आणि तुम्ही करून पळयात. आणि अशें हे पावसा दिसांनी भजी जावं चिप्स मिरची आणि असलें कितें खालें म्हणटकीर सारको बरें दिसता. भायल्यान वचपा नाका कितें खावपा आसल्यार. सगळें रेडी करून जालो. तर आतां बाय.